सगळ्या गोंयकारां हांवें मोगाचो उपकार हांव सूर्यकांत चोडणकर गोंयचो आवाज सध्या आसा पेडणे HP गॅस जे ऑफिस आहा त्या ठिकाणी ह्या ठिकाणी बुकींग जाता म्हणटकुच हो टायम टेबल आसा 9 ते 1 आनी 3 ते 5:30 म्हणटकुच हे सेटर बंद आसा. लोक येवन विचारतात म्हणून तांकां कंटाळो येयल्लो आसा जो बुकींग करूंक जाय कसो कितें आनी तितून करून ज्या प्रमाणे ॲप येयला ते ॲपार तेंच्यांनी बुकींग करूंक जाय. नवीन ॲप येयला मोबायल आसात कितें तशे कॅमेरावाले जे जाणटी वगैरे कोण आसा घरान एकटीच आसा जाणटेली ती मोबायल खंयच्यान हाडटली. जे कॅमेरावाले आसा 10-10 हजाराचे 5-5 हजाराचे सोड मेळटात 5-5 हजाराचे पण तांकां ॲप वगैरे कितें डावनलोड वगैरे करूंक जाय किंवा आणखी बुकींग करूंक जाय तांकां कळटा काय जे आतां हे आतां हेंच्यांनी अशें केल्लें आहा की हांकां म्हाका दिसता मोबायल कंपनी आसा तांकां कमिशन दिता आसतली आसा 60 रुपया वाडलेलो आसा आनी कमर्शियल जो हॉटेलाक जो वापरता तो 115 रुपया वाडलेलो आसा. आतां 115 रुपया वाडलेलो ठीक आसा. आतां हेचो ब्लॅकान विक्री वयतली आनी तो फायदो जो आसा जे दितात जे सप्लाय करतात तेंचो फायदो आसा. आतां पेडण्यानूच 5-5 दीस सिलिंडर ना व्हडले जे हॉटेलवाल्यांचे आहा ते बॉब मारतात आनी हांकां हांगासर लायन लावची पडटा वतान उबे रावचें पडटा. म्हणजे हॉटेलांय बंद करची पडटा. जे उदक गरम मागतात तांकां आतां पयशे काडचे पडटा हेचे उदकाचे. गॅसीचो आतां काळो बाजार जातलो हे 100% आनी तितून करून आतां जंगलाय तोडलेली आसा लाकडाय आतां मेळची ना ही परिस्थिती आसा. सांगे जी आतां सिलिंडर वाडलेलो आसा त्या बद्दल कितें मत तुजें. अशें वाडत रावले जाल्यार फुडें कशें जातलें कोण आसा तुमकां जाता ते घेवन येता जायना तेंच्यांनी कितें करपाचें दुसरे बरें आतां मेळना हें पळय आतां एक वटेच्यान लोक फुडें कामां धंद्या खंय खंय वयता आपल्या पोटा फाटल्यान खंय खंय वयता तेंचे ते परिस्थिती प्रमाणे तांकां ते वाडटा ते प्रमाणे हाडून मेळपाक जाय न्हू तो असं वाडत रावले जाल्यार. आतां वर्साक सुद्दां कमी केल्ले आसात म्हणून आयकलें ते आतां तुमकां कितलो सिलिंडर लागता. आमकां म्हयन्याक एक सिलिंडर लागता. म्हयन्याक तुम्ही घरान कितले जाणां. घरा आसा आमी फॅमिली सगळी.